like, subscribe and get notified. AAP leader C. Desh Bhagat along with locals from Ravofond objected to the ongoing work of laying pavers on the Margao-Kepe main road at the Ravofond-Mandoma junction. Bhagat said the work is a waste of public money, as there is no need to put pavers on the main road. He pointed out that raising the road height will lead to waterlogging during rains, creating problems for traffic and nearby residents. Locals also demanded that all internal drains, which are currently choked, be cleaned immediately. आयज मेजर इशू म्हणल्यार म्हाका दिसता हे प्रॉपर इंजिनियरिंग ना कित्याक काय म्हणल्यार वो डिस्ट्रिक्ट मेजर रोड आनी डिस्ट्रिक्ट मेजर रोडार पेवर्स घालप हे कंप्लीट रॉंग. पेवर्स म्हणल्यार ते कितें म्हणटा चारी ते चौकोन आसा मदीं जे तुमी सर्कल पळयला ते चारी चौकोनाक पेवर्स घालपाक सोदता आनी पेवर्स 10 सेंटीमीटर हायटीर घालपाक सोदता. हांव सांगपाक सोदता जे कोण एक करपाक सोदता कोणी आसूं तो करपाक सोदता तेणी पावसाक गोरक्षवाडी विजीट करपाचें, रावणफोंड जंक्शन विजीट करपाचें आनी ही एरिया विजीट करपाची. हांगा ड्रेनेजीस क्लियर ना, हांगा अंडरग्राउंड जे क्रॉस ड्रेनेजीस आसा ती क्लियर ना, हांगा कांयच क्लियर ना. आनी जेन्ना 10 सेंटीमीटर वाडून जेन्ना प्लॅटफॉर्म करतलो इट वील बिकम लायक अ प्लॅटफॉर्म. जेन्ना प्लॅटफॉर्म जातलो तेन्ना उदक चारी वाटेंतल्यान सकयल देंवतलें आनी जे फ्लो आसा आतां तो ब्रिजार तुमी पळयला ब्रिजाच्या वयल्यान उदक वचपाना तेंय सकयल येतलें प्लॅटफॉर्मार. हांगा जे उदक आसा तें हेंच्या घरांनी वतलें सगळें देवळा कडल्यान फाटल्यान गोरखवाडी देवूळ आसा पळय तेच्या फाटल्यान हरशीं म्हणून बुडटा थंय. आमकां म्हगे ल्हान चेडूं आसा 4 वर्साचें. आमी एवरी टायम पंच आसूं सरपंच आसूं कोणूय आसूं तांकां आमी कितें म्हणटा बाबा तुमी ड्रेनेजीचें कितें करता. ड्रेनेजी करता म्हळ्यार ते म्हणटा फायल घातल्यार पास जायना. आतां म्हणटा पास जाल्यार काम जायना. ताका सांगलें उदक तुमी कशें कितें. हांगा 2-3 वरां उदक उरून वता. आमकां भायर सरो मेळना, भुरग्यांक भायर सरो मेळना. कशें भायर सरपाचें. म्हगे इतलीच मागणी आहा तुमी ब्युटिफिकेशन करा, आमकां प्रॉब्लम कांयच ना. फक्त कितें तुमी ड्रेनेज जी आसा ती पयलीं साफ करात. थंय क्रॉस ड्रेन आसा थंयच्यान ते सगळे थंयचे कोमेचें आनी कितें सगळें उडोवन थंय सगळें ब्लॉक केल्लें आसा. तेजेर कोणाचो लक्ष ना. जें कितें येयलें इलेक्शन येयलें तुमी काडलें हांगा ब्युटिफिकेशन करपाक पेवर्स घालपाक येयले तें जावपाक येना. फक्त कितें तुमी फक्त ड्रेनेज सारकी करात. बाकीचें तुमकां ब्युटिफिकेशन करा हांगा रावा न्हिदा आमकां प्रॉब्लेम ना. आमकां सुसेगाद रावपाक दियात तुमी सुसेगाद रावात.